भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 349 दिसाची एक वर्ती बासुनी 349 दिसाची हे बासुनी अशें म्हणटा ही मोगाचे न्हू देव बरो दीस तुका तुज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक. आज किर्तनांत 80 वडी 21 साम चॅप्टर 89 वर्स 21 असं म्हणटा म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो म्हजो बावलो ताका घट करतलो. एकडे म्हज्या फाटल्यान म्हणया उतार म्हणटा की बा अपुरबायन पण म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो म्हजो बावलो ताका घट करतलो. म्हणया म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो म्हजो बावलो ताका घट करतलो. म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो म्हजो बावलो ताका घट करतलो. अपुरबायचे उतार्या सकाळी चेडा उसारते आसा कित्याक म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो. देवाचो हात सदांच सांबाळ आसा जाल्यार आज म्हज्या मोगाचे न्हू त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. कित्याक हर एक दीस देवाचो बळवंत हात आमकां राखून आसा सांबाळून आसा. पडच्या थंय तावनी उठोवन आमकां निवारण आमकां दुसरी वाट तो देव आमकां दाखयता. पडच्या वेळारी परतून आमकां तो राखून सांबाळ घट नीट उबी करता. त्या खातीर त्या बापाक आमी अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता आयच्या दिसा हर एक घडी पडटना तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळलाय. तुज्या अगणीत मोगान तुवें आमकां निवारलाय. त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळ सतावन तुका अर्घा दिता. वाकणटा 3 वाजता तुज्या मोगाक मीत मेर ना. निरंतरी आमचो तूं मोग करनासाय. निरंतरी तूं आमचे दया करनासाय. निरंतरी आमची तूं काकूत करनासाय. येदे व्हडल्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर आज काळ सतावन तुका आमी अर्घा दिता. वाकणटा 3 वाजता. मोगाचे न्हू आमी परतून भाग्यवंत हप्त्यांतच आसा. फाल्यां प्रत्येक थरान म्हज्या मोगाचे न्हू निमाणो ब्रेस्तार जावन आसा आनी प्रत्येक परवा निमाणो शुक्रार जावन आसा. आज माग्या प्रत्येक त्या बुधवार दिसा जायते फिरकेचे कुमसार आसा. आमी जावं फुडें आमकां वेळ मेळना म्हणून आमी कुमसारां तशीच सोड सोडलां. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां एक वेळ आसा. एक घडी खाण आमी बरो अपुरबायचो कुमसार जावया. कित्याक आमी पवित्र जावया. जोशवा
चॅप्टर 3 वर्स 5 आमकां म्हणटा एकडें वाचचें आमी जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 म्हणटा की आज तूं पवित्र जाशें जाल्यार फाल्यां तूं अद्भुतां आनी आश्चर्या पळयतले एकडें वाचचें आमी जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 उतार म्हणटा एकडें वाचचें आमी आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें आनी फुडें उलोवन जोशुआन परचेक म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा तुमकांच तुमी पवित्र करा आज तुमकांच तुमी पवित्र करा तुमकांच तुमी नितळ करा कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे फाल्यां सर्वेस्पर तुमच्या सांगाता आजापां करतलो अचापा करतलो आज पवित्र जाल्ल्यात आनी अचाप आमी पळोवंक म्हळ्यार पयल्या कोरिंथीयांत तिसऱ्यांत अविस्व 16 म्हणटा हर एकडी आमी आयकला फर्स्ट कोरिंथीयन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की तुमी देवाची मंदिरां देवाचो आत्मो खंय पवित्रपण आसा थंय देवाचो आत्मो रास करता देवाचो आत्मो स्वयं तुज्या जिवितान काम करता त्या खातीर आमी आयकल्लें उता सदांच रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की सर देव तुज्या भितर आसा तुज्या पक्षाक आसा कोण खंयची सगत माट मंत्र करण्यो आनी कितें तुज्या विरोध रावंक शकना रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 म्हणटा की आमकां कोण आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करूंक शकता पिडा या कर्गा या अनवरां या खंयची करण्यो नेवर म्हज्या मोगाच्या कित्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगातान आमकां मेकळे करूंक जायना कित्याक आज रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की स्वयं देव तुज्या भितर आसा स्वयं देव तुज्या भितर आसा म्हज्या मोगाच्या ह्या सुवातेर उतार म्हणटा की पळया भोव अपुर्व्यान म्हणटा की आमकां जाकोबाच्या पत्रांत अविस्वर 5 वळी 16 जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16 देखून तुमची पातकां एका मेकाक उसान सांगा हांव तुमकां एक घडीच सांगता बापूरबाईचे घडीच जावन आसा पारगांवांत सुमार एक 8 म्हयन्या 9 म्हयन्या पयले एका तरणाट्या 24 इयर्स भुरग्यान म्हाका फोन करून म्हणलें की ब्रदर हांव एक समस्येक आनी कश्टाक सांपडला म्हजें काळीज एका तरणाट्याला मुखार उक्तें केलें आनी विशय अशी जाले की आमी मोगार पडल्या मात्र न्ही की आमची थोडी पातकाची संवय आमचे भितर सोल्ली आनी चाट करता आसतना थोडी पिक्चर आमी शेअर केली जायते मुचे ताचे ताचे मुचे म्हूण आमी एकदम हांव सैराणाच्या भायर गेली कितें जालें म्हाका कळीत ना आनी सगळें म्हजें काळीज त्या तरणाट्या उक्तें केलें ताणें सगळें जिखून दवरलें म्हजो फायदो केल्लो मात्र न्ही एक दीस तो म्हणा लागलो म्हाका इतले पयशे ना तुजे सगळे भितर आसा सगळ्या संवसारान स्पॅट करता सगळ्या संवसारान कित्याक तुवें हाच्या पयलीं दुसऱ्या कडेन सेम केलें आनी कोणा कडेन सेम केलें हांव तिसरो म्हाका तुवेंच सांगलें सगळें उक्तें केलें तुवें काळीज आनी तुवें सांगलें हे भुरगे बियान म्हणा लागले म्हजी चूक जाली हांवें कितें म्हज्या जिवितान कितें केलां सगळें तुजें उक्तें केलें तुजें भरोसो तुवें म्हणलें की तुवें पातयेणी सोमोनीस म्हणटा तें म्हाका भासायलें तें म्हजें काळीज सगळें तुजें उक्तें केलें हांव पाटी म्हज्या जिवितान कितें घडिता घडली तेंय तुज्या मुखार हांवें सांगलें आनी सगळें तुवें सांगल्या बरी हांवें केलें आज म्हज्याच विंगडेपण म्हजे जिविताचे सगळे संवसार जावं आनी मिडियाक आनी घालून तुमकां ब्लॅकमेल करता आसा गे हांवें कितें सांगलां आज चूक जाली बाटी आज राती आनी तूं म्हाका पळोवंक जाय हांव तुज्याच नांवार एक नोट बरयता आनी हांव जुकाण घेता ह्या चेडा भिरांत दिसली आनी सडनली तो फोन ना हांव सगळें डिलीट करता हे भुरगे कितेंय देवान ताका प्रेरण दिलें आनी भुरग्याक हे मेळ्ळो आनी सगळें त्या भुरग्याचें सगळें डिलीट केलें त्या दिसा सगळें ताणें सोडलें हे भुरगे तुका आनी रडोन म्हणा लागले गे ब्रदर हांव सुमार म्हज्या जिवितान जायते घाय जाला कोणालें सांगूंक जायना ती घडिता हांवें पातयेणी दवरून एका तरणाट्याक सांगलें आनी म्हजी कूड म्हजें जिवीत सगळें हांवें शेअर केलें थंय तरी म्हाका घात मेळ्ळें कोणा लागीं हांवें सांगचें भुरग्या भयणी एक काम बरो कुमसा आसा तुवें सगळें जिवीत उक्तें कर आनी पश्चाताप कर सडनली म्हणलें म्हणा लागलें भुरगें हांवें तशेंच करूं चिंतलें जाल्यार हे व्यक्ती रे ह्या तरणाट्या लेगीत म्हजें जिवीत उक्तें केलें भयणी तुवें रॉंग वस्तू लागीं तुवें जिवीत उक्तें केलें आज कुमसरान ते जेजूच्या मुखार तुजे काळें उक्तें करते वयस जाल्यार तुवें सगळें पास्ट कितें घडलां सगळें तुजें डिलीट कर प्रेझेंट तुजें ब्लेस कर आशिर्वादांनी भरतालो तुवें करूंक नाका जाल्ल्या वेळार नाका जाल्ल्या सुवातेर नाका जाल्ल्या जाग्यार तें तुवें केलें हे देवसाराची प्रेरण आज देवाचो ताळवाय ह्या हप्त्यांनी खंय तुका ह्या दिसाक मेळटा अपॉइंटमेंट घे आनी वच आनी बराय तें कुमसार जा
3 दिसांनी ताका अपॉइंट मेळ्ळें कुमसारा कुमसार जालें ते म्हणा लागले ब्रदर 45 मिनिट्स सगळे म्हज्या जिवितांत कुमसार जालें मात्र न्ही गळगळे रडली कित्याक की त्या दीस जावन आज पर्यंत म्हाका भिरांत ना मात्र हर एक म्हयन्या हांव कुमसार जाता मात्र न्ही की त्या कुमसारच्या सक्रामेंतान जे कितें पातकां उसारली एक पाताक म्हज्या जिवितांत आज मातशें उडा आसना म्हज्या जिवितांत त्या दिसांनी म्हजो फायदो केल्लो आनी म्हजें जिवीत फाट केलें आज तेकाय की बक्षिरे मात्र न्ही ते उतारी म्हाका उडा आसना आनी कितें जालां कितें घडलां कांयच उडा आसना ब्रदर आमचो देव मोगाळ आमचो देव खाकोदार म्हजे फाटल्या जिवितांत कितें घडलां त्या गजान सांगता एकच एक आज म्हज्या उडा आसाक ना सगळे म्हजे डिलीट कर सोडला डिलीट कर त्या जशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 परतून कडेन वाचचे आमी जशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 आपुरबायेची उतार म्हणटा गे आज तुमी भाग्यवान जाशात जाल्यार आज तुमी पवित्र जाशात जाल्यार एक वाचच्या आमकां उतार म्हणटा की आज ते पवित्र जाल्यार फाल्यां तुमी अद्भुतां अजापां पळयतल्यात त्या खातीर जाकोबाच्या पत्रांत 22:5 वळी 16 म्हणटा देखून तुमची पातकां एका मेका उसान सांगा एकामेका मुळाकाले संवसार कोणी म्हणटा तांचेर न्ही आज प्रत्येक तरान एक मागणी आसा ह्या जगाक प्रत्येक ते विसरून काडला आनी थंय वचून तुजी पातकां सांगता आसतना आज कितें उसारली पातकां जावं फुडें जग म्हळ्यार उसारनातली पातकां सगळी जेजू तुजी पातकां बक्षिता आनी तुका नितळ करता बक्षुची जेजून जावन आसा त्या खातीर म्हणटा पळय बापूय देखून तुमची पातकां एकामेका उसान सांगा आनी एकामेका पासून मागा त्या वेळ तुमकां भलायकी मेळटली बऱ्या मनान केल्ले मागणे भोव चड सक्तिवंत आनी फळादीक जातले बऱ्या मनान केल्ले मागणे फळादीक जातले त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचें आमी तयार जावया कुमसारा खातीर आजुनूय कोणी कुमसार जावना आज वेळ काडा कामच म्हूण पळोवन रावनाका इवन वेळ ना म्हूण चिंती नाका वेळ ना जाल्यार वेळ काडा हे नितळ जिवीत ह्या भाग्यवंत हप्त्यात आमी जियोया हे पवित्र जिवीत ह्या भाग्यवंत हप्त्यात आमी जियोया वायटा पाठ करचे जिवीत आमचें जावं दी नवें जावं सदांच अनुभव करया आमच्या जिवितांत ती जायती घडीत अशी घडलात की आमचें काळीज रॉंग व्यक्ती लागीं आमी उक्ते केला जावं फुरो तुज्या जिवितांत जावं फुरो एकसूरपण भोगल्या वेळार लोनलीनेस फील जाल्या वेळार जावं फुरो तुज्या जिवितांत कोणें घात केल्या वेळार जावं फुरो कोणें फायदो उपकारल्या वेळार जावं फुरो घोवाचो फावो तो मोग मेळनातल्या वेळार बायलेचो फावो तो मोग मेळनातल्या वेळार जायते पटी तुज्या जिवितांत विंगड घडीत आयला जावं फुरो तुज्या आवय बापायचो फावो तो मोग मेळनातल्या वेळार जावं फुरो फाटली गडितां परतून तुका कोंकून त्याच गडितां वरची सिट्युएशन जायते पटी तुज्या जिवितांत घडलाय जावं फुरो त्या खातीर आज आमी नितळ जावया आनी खंडीत जावन ड्युटोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 म्हणटा द्वितीय नियमान 28 ओळी 8 म्हणटा गे सगळी तुवें हाता घाली कामां तो सर्गीचो बाप पोंता पावयतलो आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू गायना भाग घेवया हांगाची 2 टेस्टमनी आयकता आसतना एक टेस्टमनी लाईव्ह तुमी आयकता मोस्ट जायत्यो टेस्टमनी आसल्या कारणान खातीर आमी वेगवेगळी खबर करता आसा तसो देव आम्हा सर्व आमकां राखून उरतलो तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय हालेलुया जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका तुका अर्गां तुका स्तुती तुका
म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका. हॅलो, माझे नाव वॅलेरिन डिसोजा. हांव टेस्टमेनी दिता. माझ्या पायांका दूख आसलेली, चलोक जायनासले. सकाळी उठल्यार खोटो दुखा आसलेल्यो, आतां त्यो बऱ्यो जाल्यात आनी देवाक हांव आर्गां दिता. जेजू बापाक, पुताक आनी प्रकाश ब्रदरीचे मागणी हांव सदांच आयकता यूट्यूबावर. तेचे मागणी आयकून काळजात व्हड संतोष भोगता आनी ताका हांव आर्गां दिता आनी तेचे टिमीक देवा बापा लागीं मागता सदांच तेंचे उतर परगटूक आनी जन एकल्या मनशान तेंच्या उतराचेर पाळो देव. तशेंच मागता. म्हाज्या पुताक डेंगू जाल्लो आनी तेन्ना हांवें पेटिशन धाडलेलें म्हाज्या चेडवान आनी हांव तें रिपीट करी आसलेली. म्हाका पेटिशन दिल्लेलें तें आनी आतां म्हाजो चेडो बरो जाला. देवाक हांव आर्गां दिता, काळ जाता. आर्गां जेजू, महिमा जेजू, वाकांता तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आर्गां तुका समय जेजू, महिमा तुका समय जेजू, आर्गां तुका समय जेजू. हांव रोनी तोरो तुका आतां उलयता. हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या पुता खातीर हांवें मस्त मागणें केल्लें. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याचें मस्त मागणें केल्लें. म्हजो पूत बऱ्या तरान तो मस्त प्रॉब्लेमार आसलो. बऱ्या तरान दुबाय येवन बुगायच्या कामार पावना म्हणलें. पूण काल बऱ्या तरान दुबाय येवन पावलो आनी बऱ्या तरान ताच्या कामाचेर आज वचून आसा. पूण असो इतले व्हडले अजाप सरस्वत देवान करून दिल्ल्याक आनी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान आमी मागून आसल्या. ताच्या मागण्यान आमकां इतली बरी वाट दाखयल्या. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरो करून म्हणटा. आनी तशेंच म्हज्या पुताक बऱ्या तरान कामाक पावयल्या. सरस्वरा देवा आर्गां महिमा वगलाप मागता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाची मागणी संवसाराच्या कोणच्याक सगल्यांक पावून कोण मागण्याक वचून आसले, कोण मागणी करीत तांच्या मतीक देवान उजवाड दिवन तांकां बरें मागणें शिकोवंक ब्रदर प्रकाशान आमकां एक दिवो दाखयला, वाट दाखयल्या. सरस्वत तांच्या टिमाक मस्त आर्गां महिमा वगलाप आनी सरस्वत तांकां सदांकाल बेसन दी म्हूण प्रत्येक जावन हांव मागता. 5 बासुण्यो आमी जणकले उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टाचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्टांक तो जैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव लविना इस्रायल तावन उलयतां.
म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशिता आनी ही टेस्टमनी दिवंक गलाय केल्ल्याक पश्चातापवता. जानेवारी म्हयन्यान म्हजी एम्प्लॉयर कोवीड पिडेक वळख जावन हॉस्पिटलांत एडमीट जाली आनी तिची भलायकी बिगडली आनी तिका व्हेंटिलेटरार दवरले. तवळ हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट केले आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी मागता म्हूण बसयलें. म्हाका मेळिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांवें म्हज्या एम्प्लॉयराच्या माथ्यार हात दवरून सदांच डेली मागतलें आनी 3 वरांचें मागणें कळनासतना आयकतलीं आनी जेजू क्रिस्तान तिका आपोवन गूण केलें आनी ती बरी जावन डिस्चार्ज जावन आतां घरा आयल्या. इतलें म्हटलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. तांच्या मिशनरी कामांत तांकां जैत मेळों दी म्हणून सरेस्परा देवा लागीं मागता. हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया. प्रेज गॉड. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हाका हाय डायबिटी आसली, 385/400. जायतीं वखदां आनी इन्सुलीन घेतल्यार पासून कंट्रोलार येनासली. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घातलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें सदांच हांव मनान घडोयत आसली. आतां म्हजी डायबिटी कंट्रोलार आसा. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्यो रेंटो बायक आसात. दुसरे आमकां सदांच आमच्यो बायको लायतात थंयसर आपूण आपल्यो पयल्यो व्हरोन लायतले. हांव सदां दनपारच्या 3 वरांच्या मागण्याक मागतलीं. आतां ते कुशीन चल्ले आनी ताणें आपल्यो गाडयो लावंक ना. म्हजी तिसरी साक्षी जावन आसा. म्हजो लेफ्ट हँड फ्रोजन शोल्डर जाल्लो. फाटल्या 11 म्हयन्याक धांवन म्हाका खूब फडाफड जाताली. डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्ल्या देवाच्या उतरान पयलेच दिसाक धांवन म्हजी दूख गेली. देवाक हांव आर्गां आनी दिनवासतां. म्हजो विस्वाशी आनी काकलुचार देव. थँक यू जीजस. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव काळजांत धांवन देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. एक घडी आमच्या दोळ्यांत धांपया. सुम्या, आमच्या जिवितांत जायतीं पातकाचे वजे आमच्या जैत व्हरते आसा. देवसार फटयते आसा कांयच न्ही. संवसार सगळें तशेंच करनासा. तूं एकल्यान केल्ल्यान व्हडलें जायना म्हणून. सुम्या, आमचे दाय दाखय सुम्या. आमची काकूत कर सुम्या. आमचे ते बिरमोतीचो जा सुम्या. सुम्या, आज मागता कितले वाटीसम पिडेस्त भुरग्यांक हांव तुज्या मुखार उबारतां. कॅन्सर पिडेस्त हांव तुज्या मुखार उबारतां. विंगड पिडेस्त सांपडल्या सगळ्या बाबड्यांक तुज्या मुखार उबारतां. प्रत्येक त्या वाटीसमाच्या पिड्यांत आसल्या कितले भुरग्यांक ह्या दिसांनी हांवें पळयलां. म्हजे जेजू तांची काकूत तांच्या आवय बापायक आदार दी. तांच्या आवय बापायन बरोवसो सांडला जांफरो. तांची काळजां कणवळटा आसा जांफरो. जेजू तांचे दया दाखय. मागता सुम्या, कश्टान दुखान गिरारान बेजारान अस्कत असमाधानान आज वायटाक सांपडल्या तुज्या भुरग्यांची दया दाखय. काकूत कर जेजू. ह्या पवित्र हप्त्यां भाग्यवंत हप्त्यां हे भाग्यवंतपणान जिवीत जिवंक वायटा पाठ करूं म्हाका कृपा सकत बळ लाभ म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर जावया भाग्यवंत ह्या हप्त्याक. तोच जेजू सदांच आमकां भाग्यवंत कर. लिपोवन दवरलेली संपत्ती सदांच तो आमकां दिवंक योग्य जावन आसतलो. आमेन. 4 टेस्टमनी परतून आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूर थावन उलयतां. हांव 1 वरां थावन डिप्रेशनांत थंय वळवळते आसलें. म्हाका कितें करता म्हूण कळीत ना जालें आनी हांवें म्हज्या कजिना लागीं सांगलें आनी ताणें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड ब्रदर प्रकाशान धाडल्लें. हांव तें डेली रिपीट करनासलें. 1 म्हयने उपरांत डिप्रेशन म्हगेलें कंप्लिटली हील जालें. हें एक अजाप म्हज्या जिवितांत जाल्लें. हें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. आनी पेटिशन दिवंक आनी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव धन्य देवा लागीं बोगसणें मागता. सॉरी जीजस. लव यू जीजस. हांव बॉम्बे थावन अनिता उलयतां. म्हज्या मामा मस्त सिरियस आसलो. तो सुरतकल हॉस्पिटलांत एडमीट आसलो आनी ताजें कंडिशन मस्त पाड आसलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक हांवें पेटिशन घातलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण तांणी म्हाका भास दिली. आनी तशेंच हांव सदांय मामा खातीर हांव मागतलें. आतां म्हजो मामा बरो जाला.
बरो जावन घरा आयला. डॉक्टरान ताका ऑक्सिजनाची गरज आसा म्हणला. ते ऑक्सिजनार आसा तो. जाय मुस्तू बरो आसा मामा. थँक्यू जेजू. हांव धन्या देवाक हांव अर्गां दिता. होगलब जेजू, वंदन जेजू, महिमा जेजू. थँक्यू जेजू. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव दुबय धांवन हांव म्हजी 2 सक्स दिवंक आशेतां. म्हजी पयली सक्स जावन आसा. हांवें म्हज्या सुनेच्या भावाक दुसरेपणान सैरीक आमी पळयतात तसल्यो कितल्यो सैरीक पळय ताका मेळनातल्यो, मेळ्ळ्यारय लागनातल्यो. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी दीस आनी रात म्हजें आनी म्हज्या कुटुंबान रिपीट केलें. ताका सैरीक जावन आतां ताजें काजर जालें पोरू फेब्रुवारीच्या 12 तारखेर. इतलें व्हडलें येजेप केल्ल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव अर्गां दितां. तशेंच दुसरी सक्स जावन आसा. म्हजे नातीक सळ ताप कोंकली आशिल्ली. आमी दोतोराचें वखद केलें. खंयचें वखद केल्यार ताजी कोंकली सळ ताप रावनातली. ते एका वर्साचें भुरगें, ताका मस्त तिरस जातालें आनी कोंकली काण पोटाक दिल्ल्यान पुरो वोंकतालें. ताका त्या बळशाक राती न्हीद नातिल्ली. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी दीस आनी रात म्हजें कुटूंब आनी हांव सांगता मेळून करतलें. हांव रिपीट करतलें. हांव आतां भुरगें बरें आसा. जेवून खावन सळ ताप कोंकली कांयच ना. इतलें इजेप केल्ल्या सन्या देवाक हांव उपकार करतां. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांची मागणी, तांचे उपकार पंता पावोनी आनी हेर एक ताणें रेतेरी मागणी ताणीं करतात. तांचें बरें जावं दी. तांकां भलायकी केटाय मेळों दी. तांच्या कुटुंबाक आनी तांकां देव बरें करूं दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. हांव मूडबिद्रींतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आसयतां. म्हज्या धुवेच्या पुताक परगांवांत आसात ती. ताका 1 म्हयनो जावन ताप येतालो. कितलो वखद केल्यार गूण जावना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनीक हांव हें साक्ष दिता म्हणून बसयल्लें. जेजून मागणें आयकलें आनी ताजो ताप गूण जालो. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. तशेंच दुयेंसो ताळो दूख आशिल्लो तोय मागण्यांत गूण जालो. मस्त सबार उपकार जेजून आमच्या जिवितांत फोव केल्यात. ताका अर्गां आनी होगलाप बापा पुता पवित्र आत्म्याक. तशेंच प्रकाश ब्रदरा ताज्या टिमाक सदांच बरें मागता. तांचो मिसांवार बऱ्या तरान मुखार सुनोर न्ही म्हणून मागता.